Dev boro distiun तुमकां सुमेस्तां गोवन सो कर्ण मातयेन पडून मेल्ले करीत तो गे एकोड सुरता तो मरत जाल्यार मात्र यथेश्ट फळ दिता. वय भाव भयणीनो, हो गोवांचो कर्ण जेसू क्रिस्त जावन आसलो आनी जेसू क्रिस्त मातयेन पडलो न्ही, बगर कुर्साचें मरण ताणें स्विकार केलें आनी ताणें जैत जोडलें. मात्र न्ही, ताच्या मोगा वरवीं जायत्या जाणांक ताच्या कुशीक ताणें आकर्शीत केलें आनी सस्नीक जिविता कुशीक बाबार्थ दवरल्या हर एकल्यांकी ताणें आकर्शीत केलें. वय भाव भयणीनो, आज ताचें थंय बाबार्थ दवरल्या हर एकल्यांकी आम्हा सर्वांकी गोवा खणा बरी आमकांय मातयेंत पडून नास जावन नवी जिणी जियोंक आदलें सैम तें वचून नवी जिणी जियोंक जेसू क्रिस्त परत आमकां आपोवणें दिता. आमकां हें समजत आसतना पळया, एका बियांत हांव जायतें फळ येता, पूण बिया भितर खंयचें फळ दिसना. पूण थंयसर बी जर तर मातयेंत पडत जाल्यार मात्र आपणाक कसो तें त्याग करता, तवळ मात्र त्या भितरलें जीव, तें भितरलो जीव भायर येता. तशेंच भाव भयणीनो, आमी केदाळ आमकांच समर्पण दिता जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सा थंय म्हाकाय हांव थंयसर खिळायता. म्हजें आदलें सैम जेजू क्रिस्तान काडलां, हांव मेलां बगर जेजू क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणून आमी आमकांच समर्पण दितना खंडीत नवी जिणी आमकां जियोंक जाता पवित्रत्म्या मारिफात. आनी तें फळ आमचे थावन भायर येता, तो मोग म्हणलो फळ जेजू क्रिस्तान तें आमकां दाखयलां. वय जर तर एक बी जावंक पुरो, खंयचीय सणो जावंक पुरो, आमी डब्यान घालून दवरल्यार तें फंगस येता. थंयसर तें पाड जाता, ताचें कर्ल दिसूंक पुरो, पूण भितर तांतूं कितेंच उरना भाव भयणीनो. तशेंच आमचें तें तशेंच आमी आज कशीं आसा हांव पळया, भायल्यान आमी सकट करता जावंक पुरो, पूण भितर जीव आसा गी, भितर कितें फंगस मांडलां गी, बुश्ट धरलां गी, कितें सकट जालां, सुर्या कडेन घालता आमी आमचें कितें सकट आमी वापरता तें सकट सुर्याच्या कुशीक घालता. वय भाव भयणीनो, आज तो सुर्यो जावन आसा जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्ता कुशीक आमी गुंत आसतना खंडीत तो सुर्यो, देवाचें उतार म्हणलो सुर्यो आमचे थंय पडटा आसतना खंडीत आमकां जर तर फंगस मांडलां जावंक पुरो, पूण केदाळ आमी ताचे थंय येता तवळ आमकां फळां बरीत जावंक जाता. मात्र न्ही, ताचे पासत आमकां जियोंक साध्य जाता भाव भयणी. आनी ही जिणी जेजू क्रिस्तान आमकां फाव केल्या. आज म्हजो स्वार्थ मोराजे म्हजें पाताक जेजू क्रिस्तान काडलां तें सकट दमन करता आसतना मात्र पवित्रत्म्याचें तें प्रेरण नवं जिवीत आमचें तें वृथा जाता आनी आमकां साक्ष जावंक जाता. आज जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुका आपोवणें दिता. वय हांव थंयसर तुजे खातीर मेलां, मात्र न्ही, तुजे खातीर पुनर्जीवन जालां, बापाच्या उजव्या कुशीक बसलां, तूंय म्हजे खातीर जिये म्हणून आज जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांकी आपोवणें दिता. आमेन.